ते दुसऱ्या मासा पहिले आम्ही नियाळ करूया. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत अवसवर 6 आणि वळू तुम्ही ऐकाले न्ही 12 तावन 20 पर्यंत वयर कितें बरयलां देवाक महिमा दिया. 12वी वळ पहिले ऐका वयर कितें बरयलां देवाक महिमा दिया. देवाक महिमा दिया. कोणाक महिमा दिसय तुझ्या चिंतनांत उतरांत बोगनांत करण्यांत तुझ्या हर एका दिश्टींत आयकोन्यांत उलोवण्यांत भाव भयणीन कोणाक महिमान जायची देवाक महिमान जायची. देखून देवाक महिमान दिसय तर आतां 12वी वळ कितें सांगता ऐका हांवें कितेंय करियेत आमी कितेंय करियेत म्हूण तूं मुनशी पूण हांव कितें करतां तें सक्कट म्हज्या बऱ्याक पडना. हांव कितेंय करतां म्हाका खुशी आसलें करता ना ते तुज्या बऱ्याक पडना मात्र तें देवाक महिमा हाडिना. भयणीन जुलियटांनी उबें रावन मागणें केलें. संवसारी संप्रदाया प्रमाणे पुर्वजांत देवान आयल्या व्यर्थ जिवनांत हांव आसलीं आनी कितें पुराय शिस्त कितें म्हळ्यार संवसारान म्हाका दाखयलें तेंच करनासलीं. ह्या काल्पनीक संवसारांत हांव जिवन आसलीं पूण सत जाना जाल्ल्या नंतर तांतूं जावन हांव कितें जालें. कोलोसकारां पहिल्या पत्रां वचो 2 आनी वळ 8 ऐका तेदाळ समजाता तुमकां. कोलोसकारां पहिल्या पत्रां वचो 2 आनी वळ 8 तावन मुखार लौकिक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेंत आनी फोकोळ तत्वशास्त्रांत कोणेय तुमकां बुलयनाशें सत्राय करा. परत्यान मातसा परत्यान ऐका. लौकिक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेल्या शिकवणेन आनी फोकोळ तत्वशास्त्रान कोणेय तुमकां बुलयनाशें सत्राय करा. आतां 12व्या वळीक पाटी कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत अवस्वर 6 वळ 12 हांवें कितेंय करियेत म्हूण तूं मुनशी पूण हांव कितें करतां तें सक्कट म्हज्या बऱ्याक पडना. जर तर ह्यो लौकीक संप्रदाय हो म्हज्या खुशा प्रमाणे हांव करतां हांव कितेंय करतां तें तुज्या बऱ्याक पडना भाव भयणी. आज आमी देवाच्या उतरांचे भक्त आनी संप्रदायाचे गुलाम जावंक जायना. हांव खुशी व्हरतां देखून हांव कितेंय करतां जायना. म्हाका खुशी आसा हांव येतां जायना. म्हाका बरें मन दिसता हांव करतां जायना. हें देवाचें उतर सांगता. देखून तुजी खुशी म्हजी खुशी न्ही. आमची खुशी करूंक आमकां देवान रसूंक ना. बदला कित्याक रसलां हांवें कितेंय करियेत वय पूण कित्याचो हांव गुलाम जावचो ना.